हे फाटी मातसो बरो ना जालो दुयेंत जालो अशी थंडी खूब बरी तर आसतना हांव आयज म्हणजे कसले तरी येतलोच कित्याक म्हजो इश्ट तो संवसार सोडून गेला तो हांव पावूंक ना आनी कोणूच आसूं ना पूण म्हजी एकूच धूव थोड्या दिसांनी येयली घरा आनी ती म्हाका दिसता ताच्या मरणाक पावली मनशाचें मरण कोणाच्यानूच सांगूंक येना आयज हांव हांगासर वयता फाल्यां आसपाचो ना फाल्यां सांगपाक जायना आमचो बूट केन्ना आमी आसतले केन्ना आमी उरतले कोणाक सांगतले आनी कोणाक पावतले हें फकत देवाच्या हातींत आसता आनी देवाचे हातींत जोण एकल्याचें मरण देवाच्या हातींत आसता देवाक जाय तेन्ना आमी वचपाकूच जाय आनी कोणाक तशें आसता तरी घोव मेलो भायर एक खात्यांतल्यान दूख भुरग्यांक इतली दूख अशें आमी रडटा पूण आफ्रिकाच्या त्या गांवांनी मरण नाचोन वता मरण नाचना मूस बी लावन नाचता ते कारण अशें मरण म्हणल्यार उरलेलें जिवीत फकत वयर हे थोडे दीस आमच्या संवसारांतले ह्या संवसारांतले बरे तरी दीस काडले जाल्यार जेजू आपल्याचे मागीर धुतलोच म्हाका हांव जाणा म्हजो इश्ट सायमन आयज जो सोडून गेला हांव मरणाक पावना तितलो म्हाका दूख जाली कारण तो खंयच्याय टायमाचेर कोणाचेच कामाक कोणाचेच गरजेक धांवून येवपी आपल्याच्या बोर्सान कितें आहा पुना तें पळोवपी न्हू तो पूण त्या टायमाचेर तो ते घरा कडेन पावलो कितें जाय कितें करपाक जाय असलें विचारपी असले मनीस संवसारांत थोडेशे देव ताका गूण दिता आनी देवाच्या गुणांनीच आयज बाब सायमनाक म्हाका दिसता आख्या गोंयांत तेका सगळे वळखता आनी चडशे ताका एक मोग आशिल्लो मनजाचो म्हणल्यार ताका घेराचो आयज पासून तरी घेरां चालू आसा जाल्यार सायमनाकूच लागून चालू आसा बंद जाली येयलो घरा कडेन धांवून मातसो वयर पांयां पडटा मातसो वयर चोय लोकांची मन जात ती लोकांनी इतले पयशे म्हणले आहा इतले रेडी आहा इतले आहा कितें करतले ते सगळो हुस्को तेका आनी तेच भाशेन केन्नाय सिल्वेर आनी दोगोय ह्या टायमाचेर बरे इश्ट तुमी जाणा गोट्यान केन्ना सिंगाक शिगाडटा तेन्ना म्हाजें तांच्या दोगांच्या मदीं कितें जालें हांव सिल्वेराक वचप सांगप सिल्वेर ते कितें घेवन बसताले हिंगायन सांगप तुमचें घेवन बसताले तुमी इश्ट एका दिसाक तुमी एकठांय जातले आनी आयज हांव पळयता सिल्वराक ते बरे दिसाक कामाचो म्हजी उतरां सारकीं जायना कित्याक हांव उडयता आसतना कालदांतल्यान उडयता कित्याक संवसारांत मनीस म्हणटा तो एक ओस्पूत आनीक मनशाच्या जिवितांत केन्ना कितें जातलें म्हाका सांगपाक जायना पूण आमच्या मदीं शिंगाक शिंग हाडटा तेन्ना आमी सजमन घेवपाक जाय आनी हांव मागतां आयज सगळ्यांचें नांव सायमन कायदाक ते ताचें बरेपण ताणें कडेन केलां तें जर तेजें वायट जालें जाल्यार जेजून ताका भोगसपाक आनी जेजून भोगसून ताका आपल्याच्या फायद्यान दवरपाक आनी तेच भाशेन हांव म्हजी बुजवण दितालो ताचे भरकानीक ताच्या भुरग्यांक ताच्या जायांक आनीक एक हांव आयजूच सांगूंक सोदतां म्हजो एक बाब ताजो पूत फुडें हांवें उलयता म्हाजे कडेन येता तेन्ना आमचो चर्ची ब्रदर्स म्हणून हिंगा एक सायमनाच्या नांवान हिंगा आमी एक टोर्नामेंट तुमकां दितले आनी बरो नेटान तो तुमी करचो सगळो प्रायज आनी सगळी मजा आसतली आनी हांव ताका कांय दिवपाक दिना आनी आमी ताका 1000 करपाक उगडाक येतलो 1000 बोल्यार जेजू पावले सायबीणाक पावले दुसरें आनी कांय दिवपाक दिना आनी हांव मागतां
सगळ्यांच्या नांवान सायबीमायनान जेजून कितेंय तरी ताचें चुकलां जाल्यार बोगसून ताका बरे जाग्याचेर दवरपाचो, कित्याक सदांच सगळ्या कामाक आख्खे गोंयांतूय आख्या पुण्या थंयसर धांवपी खाणापूर पावपी पूण हांव एकदम दुखी जावन ताच्या मरणाक पावना म्हणून. पूण थोड्या आसतना म्हजी धूव एकच येयली ती रोखडीच तुमच्या घराची येयली म्हाका वगडाक आनी हांव आवडेता आनी मागता बाब सायमनान आपले घरकाणीक आपल्या भुरग्यांक बरें म्हाका जावपाक आनी तुमी सदांच आपल्या बापायचे पासत आपल्या घोवाच्या पासत रोजार करपाक रडपाक न्ही. मरण म्हणलें आमी रडटा, मरण म्हणलें आसपाक जाय, कित्याक ताचें जिवीत उरलेलें सगळें वयर. म्हणून हांव मागता बाब सायमनाक देवान कितें आशिल्लो बक्षितो आनी एक बऱ्या जाग्याचेर आपल्याचें तोंड पळोवपाक वा आपल्याचें मुखामळ पळोवपाक ताका दवरता म्हणून आनी सगळे तांचे उजवण म्हणजे तांचे फॅमिलीक आनी सगळे ताचे इश्टाक बरी परिस्थिती बाब दुबाव नासतना आमचो सायमन बाब ज्याक रूप पळयता त्याक देवाची त्रास आसा केन्ना तूं पेल्याक पावता पेल्याचें बरें करता तेजो फोड आपूण तुका म्हाज्या पांयाच्या फुड्यान पातळी फुड्यान हांव तेन्ना आपूण झगडटलो आनी तुका दार दितलें. हें बायबलाचें बरयलें. दुबाव नासतना म्हाका म्हाजें भोवंक जाता सायमन बाब आयज रूप देवाच्या फुड्यान आसा पळयता. आमी आतां ही ऑनलायन भेट बंद करपाची एंड करपाची तेजो खूब आमचो एम खूब भावलो हे करपाक. थोडे 40 hours म्हणून जायना 30 hours भितर तेणें करून केले बंदोबस्त केले. तेणें आमचो बेश्ट कोणा वयलो भरपूर आमचो सांगात तेका पूण जालें. म्हाज्या कोणाक सुद्दां तुमकां सगळ्या हाजेर आसलेल्यांक देव बरें कर म्हणटा. चड करून आमच्या सिल्वर बाबाक राम आमचे विक्टर सर्वीस जेवियर बाब आमकां आदलो सरपंच आगशीचो आमचे एंड्रू बाब आमचे श्री जेकील बाब आनी मायलाच्या वाडेगान आमचे लिडर अरुणाबाई आनी बेलायकरी आमचो चड वर्सांचो आमच्या सांगात जायत्याच भुरग्यांक शिकयले. तेजे शिक्षणान पावल मारून वयर सरले आनी भायर गेले. घालपूण आतां लंडन पावल्या तो तेका इसवण जायना. आमच्यान तो सदांच आसता कोणाच्या आदाराक आमचो जॉन वेगस सर सकाळी जॉन सर म्हणटा. ह्या आमकां देव बरें कर म्हणपाक आमचो सायमनाचो व्हडलो पद रेमंड मागता. तुका सायमन काळेदाचो आवाज पळोवन गोवेलेच मारी आनी आयजो मायक चलयतलो म्हाजो व्हडलो पूत. आयज तुमी सगळे हिंगा हाजीर जाल्यात. माझ्या सोंपलेल्या देडीच्या मरणाची बुजवण दिवपाक काळजांतले उलास भायर काडपाक मनांतले उपकार आटोवपाक आज फरेंच म्हाका जाल्यार दिसता म्हाजें आंग लागून शिरशिल्लें दिमी घालून तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणून दिसता. खरेंच एक मनीस आयज ह्या मायकार उलयलो म्हाज्या देडीचे उपकार आठवले. कितलें बरेंपण ताणें ह्या वाड्या गांवांत आनी आख्ख्या गोंयभर केलां तें तुमी आयज तुमच्या उतरांनी उलोवन दाखयलें. इस्तिमोसांव आनी वर अशें म्हाका दिसता
माझे फॅमिलीक कायादो फॅमिलीक बरे बरे स्पीकर आमचे मदें आसात आनी एकल्यान एक भाशेची तोखणाय करून माझ्या डॅडीची सांगली. पयले सुवातेर बाब मार्सेल बाबान कितलेच भाशेचे तेजे खबरो सांगले. मनान सारकी गुंतली कशी उतरां. तसोच बाब सर आमचो लावंडेस कितले वर म्हाका दिसले डॅडीचे ती ओडीक तेणे पळय केली. एक लिडर कसो कसले ताका कित्याक पळय मुखार फुडें आसतालो म्हणून पयशांनी ताका कितेंच गरज नासली. पयशे बोल्सान नासतना पासून सदांच फुडें सरतालो कितेंय मुखार करया म्हणून. तशेंच आमचो सरपंच कॉमेंट्रो ताणें सांगलें आपूण 20-25 वर्सां आपूण पंच सरपंच डेप्युटी ह्या गांवांत आसा. तसोच म्हाजो डॅडी 20 वर्सां ते पंचायतीन आसलो. तोवूय ताजे भोव थोडे गूण जाण आसलो. ताणें आपले मनांतले उलास भारताक सांगले. तसोच आमचो एक्स MLA आमच्या सात आंध्रेचो एक्स मिनिस्टर बरे बरे पोस्ट ताका देवान फाव केले. फ्रांसीस सिल्वेरा कितलो वालो तुका आयज सोबे माजार तो म्हाका सदांच आमी 4 जाण बसतात न्ही मेजार हूंय तो सदांच म्हणटालो आयज MLA जाला जाल्यार आपूण तुज्या डॅडीक सायमन कायदाक लागून. पूण आयज ताणें फॉरेन्स ते मनांतले आपले उल्हास भायर काडून उपकाराची उतरां सांगून सोबे माजार दिली. बाब चर्चिल बाबाक लागून आनी लुईजीन फादराक लागून आयज डॅडी म्हाजो तापडे जगोन आपणाक टिकेट दिवपाक लायली आनी आपूण आयज तुमच्या मुखार MLA जालो जाल्यार सायमन कायदाक लागून. कितली उपकाराची उतरां. तसोच आमचो स्वर्गेस्त MLA विष्णू सूर्या वाघ हाचो भाव रामराव वाघ कितलो हुशार तोय उलोवपाक देवान ताका तेणें दिलेलें आसा. ताणें सांगलें कसलें एज्युकेशन कसलो मुवमेंट करून रोखडोच मुखार सरतालो. आमच्या गांवांत सिरिगांव पंपली गांवांत तसो मारिनाचो प्रोजेक्ट येयलो. आमी तो बंद करपाक सगळ्याच्या पयलो म्हाजो मुखार डॅडी आसलो. हांव म्हाज्या कानांनी आयकता कित्याक हांव ह्या मुवमेंटान म्हाका कांयच खबर नासली. तसोच आमचो आदलो एक्स MLA सांताक्रूजचो विक्टर गोन्साल्वीस एक फॅमिली फ्रेंड आमचो. आदल्या पोणार सावन कितली आमिजात तांची. कसल्याय कामाक कसल्याय हुंयच्या आदाराक मुखार आमकां सदांच पावतालो. तेची आनी डॅडीची आमिजात सांगून खबर जावची ना. तसोच आमचो एक सरपंच आक्षी गांवचो ऑब्झेवियर ग्राशियस खरेंच ह्या हालीं दिसांनी हांव तुका आमच्या घरांत 2 वा 5 दिसांनी हांव पळयतालोच. डॅडीचे खोबरेक येवपाक न्हय पूण ते कोणें खोबरो मारपाक तुमी येवन बसतात बल्कोनान उलयताले. कितले इस्तीम आसा आमकां दिसता. आमच्या गांवचे बाबजुआंव एंटेणी कितले हिंगा सगळे हाजीर जाल्यात. तसोच म्हज्या डॅडीचो टिचर बढिया एक टिचरीक एक सराक लागून मनीस भुरगो हुशार जाता आनी आपल्या जिवितांत मुखार बरें बरें करूंक पावता. हांव शाबासकी दिता सर जॉन वेवसाक. म्हाज्या डॅडीक ताणें बरी शिकवण दिली आनी ताका फॉरेन्स एक ह्या आमच्या आख्ख्या गोंयभर ताका एक शिक्को कसो मेळ्ळो बरो हुशार मनीस म्हणून. तसोच म्हज्या डॅडीचो आनी गोट आमीक सातान ऑलिव्हरा सारके दोगूय भाऊच म्हणले जाता. सदांच घरान आमचें जेवण कितें हाडलें हिंगासान थिंगा पावलें थिंगासान हिंगा पावलें सांताक्रूजचो गांवचो आनी हिंगा सगळीं तुमी म्हाजी फॅमिली आनी म्हाज्या गांवचो लोक आनी म्हाजे इश्ट म्हाजे डॅडीचे मोगाचे इश्ट हिंगा हाजीर आसतले. तुमकां हांव फॉरेन्स शाबासकी दिता हे घडोवन हाडपाक. कारण हांवें जायते फंक्शन्स पळयल्यात. जसो एक बर्थडे घडोवन हाडटात
एक 21st बर्थडे आसता, एक बालगीम आसता, एक कोमियानेव आसता, एक वेडिंग आसता. पण ही असली फंक्शन न्हय, ही असली मिटींग न्हय. तशें एक इलेक्शन प्रोपेगंडा करपाक कॅम्पेनिंगाची एक मिटींग आसता, ही तसली मिटींग न्हय. पूण वालोर तुमकां सगळ्यांक हांव सलाम करता. हांवें म्हज्या जिवितांत जाल्यार फॉरेन स्वत मानून सांगता, पयलेच फावटी असली मिटींग हांवें पळयल्या की बुजवण दिवपाची फॅमिलीक. आनी कितले बरे तरेन तुमी ऑर्गनायज केल्या. चुकलो हांव सांगपाक फुडें नासलो. इतल्या पयसान सोडून इतलें आपणाचें काम येयलो एल्विस बोवीस हो आमचो आदलो बरो लिडर. ताणें आपल्या मनांतले सगळे उलास म्हाज्या डॅडीचे वयर फोनार उलयता म्हणटा ते गोवान कसले आपणाच्या कामाक न्हय, आपणाच्या फायद्याची खबर न्हय, पूण लोकांच्या बऱ्यापणाचीच खबर. तसोच चड मोगाचो ताचो आख्ख्या गोंयचो लिडर म्हटल्यार एकूच म्हळ्यार एकूच नांव ताच्या काळजान रोगतान शिरांनी भरलेलें तो जावन आसा आमची फॅमिलीच कशी हांव ताका मानता. आनी डॅडी सदांच म्हणटालो हो आपुणचो एकूच लिडर आमचो म्हणून तो जावन आसा चर्ची गालेमांव. चड बूक पडटाली ताका तो माद्रास. पण ताणें सांगलें पळय 40 आनी 5 वर्सां जालीं तो वर्सान वरस थिंगा फेस्त जावचो थिंगा आसता. आनी तो अशें दुयेंतूय थिंगा पडलेलो आनी येवन पासून तो बरो नासलो. पूण ताणें सांगलें आपूण येता म्हणून. सो फॉरेन्स तुमी जण भाशेन तरे भाशेन देडची तोखणाय आनी अपुरबाय आनी वालोराची खबर सांगल्या जाल्यार फॉरेन्स हें स्वत मानून हांव न्हू, हांव फॉरेन जाणा. लोक ह्या मायकार सगळो मिडियाचेर आयकता तांकांय फॉरेन दिसतलें हो म्हाजो डॅडी फॉरेन्स एक बऱ्या मनाचो आसलो म्हणून आपणाच्या फायद्याचो चिंतनालो पूण लोकांच्या बऱ्यापणाचो चिंततालो म्हणून. कारण जेन्ना हे सगळे स्पिकरांनी तेजी वरां गेली तेन्ना आमचे मदलो सर चर्चिल नासलो. लेट येयला ताणें कांय स्पीच तुमची आयकूंक ना. कित्याक एकल्यान उलयल्यार तेच भाशेन दुसरो आयकून घेता, दुसऱ्यान उलयलो तेच भाशेचेर उलोवप तिसरो करता आयकून. कित्याक जे मनशाचें जिवीत म्हणजे एक बोकडेच्या भाशेन. जी एक बोकडी इंडे गेली जाल्यार सगळे बोकडे चलत कशी वयता. पूण चर्चिलानूय तुमचे कांय उलोवप आयकून आसतलें तेच भाशेन उलयलो. डॅडीचें बरेपण डॅडीचें वडूच सांगलें हाजेर कोण येता. खरेंच संवसारांत 100 मनीस आसा जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता हितून 70 आनी 5 लोक कोण डॅडीक बरो करतालो आनी बरे मागपी आसले म्हणून. कारण 100रांतले 100 बरे करपाक आयज पासून खंयच्याच मनशाक संवसारांत देवान देणे दिवना. देवाक महात्मा गांधीक देवाक लेगून थोड्याच लोकांनी पूण बेड म्हणलेलो आसा, नाकारलेलो आसा. तशें पयलीं जिवानी आदी देवाक रोंग म्हणून दाखयलेलो. तशें पयलीं आमचो महात्मा गांधी फादर ऑफ द नेशन म्हणटाय ताकाय थोडे मनीस आजून पासून म्हणटाय तो रोंग ते तरी करतालो म्हणून. पण हांव म्हणटा वर म्हाका दिसता म्हाज्या डॅडीचें 100रांतल्यान 70 आनी 5 लोक कोण ताका सलाम करतालो आनी बरे म्हणून बरो मनीस म्हणून सांगतालो. कित्याक आयज तुमी सगळे डिफरंट भाशेचे लिडर डिफरंट पार्टीचे डिफरंट गांवचे आमचे कांय तुमी कांय फायद्याचे न्हू. कित्याक मरण गेलो डॅडी म्हटल्यार एक मोबायल पिड्यार जालो म्हूण सज नेवो घेतात आमी. तो म्हाजो पाय आयज सोंपलो कांयच ताका वालोर ना, तुमकां कांय ताजो कांय फायदो ना. पूण तुमी मोग सो तुमी तुमचे उलास आयज भायर काडून तो दाखयल्यात की आमकां फॉरेन्स काळजान सांग फॉरेन्स एक अपुरबाय कशी दिसली. जायतें सांगूंक दिसता म्हाका. हांव जाणा हें फकाणां न्हय. 2 वरां तुमी आयज बदलिल्ली उठ नासतना एक डिस्टर्ब जायनासतना कोणाचोय फोनार उलयनासतना तुमी हें सारकें मनानसान उलयलें आनी मनानसान एकामेकाची उतरां आयकलीं. हें म्हाका खूब इस्तीम आसा. आनी आयज तुमी सगळे जाणात म्हाजो डॅडी असलो लिडर आसलो. एक MLA म्हणल्यार कितें, एक मिनिस्टर म्हणल्यार कितें, फकत एक पावर गव्हर्मेंटा कडल्यान लोकांचें बरें करपाक. बट त्याच्या फुटक्या नशिबान तो बोडया केन्नाच MLA जावं ना. बट म्हाका ताका दिसता MLAच्या पळय बरें काम केलां लोकांक लागून.
एमएलए नासतना तेका दोनच पोस्ट नासतना तो सगळो दिवप आसतालो कित्याक हांव सदांच पळयतालो तेका आपणान कितें हांव दितलें कोणाकडे डोनेशन दिवन एका दिवन तेका दिवन कोणाक दिवाळी जाली खंय गणेश जाले एका डोनेशन एका फुटबॉल टुर्नामेंट करपाक हाली तो पयशांनी वीक जालो पूण एक टायमार गांवचो वरान सांगता गांवचो राजा आसलो हांगा पयला जाणटे आसता जाल्यार थोड्यांक बी तेजी खबर आसतली एक गांवचो व्हडल्या बऱ्या गांवचो तो किंग म्हणून किंग थोडे बरे कुठले उदास जाणा किंग मेकर म्हणून ताणें लिडर केले म्हणून थोड्या टायमार त्या कडेन इतले पयशे आसले म्हाका हें सांगून दिसता तो उश्यांनी पयशांनी उशी करून दिलो मॅट्रसान आपले भितर पयशे घालून तो मॅट्रसान पेट्यांनी पाण्यानी पयशे व्हायचे पूण इतल्या तेजे जिवितांत ताणें पयशे पळयले पूण शेकी शेकी देव मनशाक तसोच दवरना ताणें इतले पयशे जावन पासून आमचें घर अजून आमी मातयेच्या घरान आसात इतलो तेका पॉलिटिकल फ्रेंडशीप आसली सगळे व्हडले व्हडले आमदाराची कसलोय पोस्ट घेवन कितेंय करप्शन करून व्हडले बंगले बांदून व्हडले जमीन घेवन जायते आमकां दोतोर आसलो पूण म्हाज्या डॅडीन म्हाका कांयच दवरून अशें म्हणना पूण तेंची शाबासकी दवरली तेवढे नांव म्हाका दवरलें तुवें लोकांच्या पासवाक बरें करून ही म्हाका उमेद करून तिरस्कार करून दवरल्या तितलेंच म्हाका बरो कित्याक आयज काल सगळे आपणाच्याच फायद्याचे चिंततात पूण म्हाज्या पायन म्हाज्या डॅडीन आपणाच्या फायद्याचे केन्नाच चिंतूंक ना चिंतलेले जाल्यार हालीं ताकडे चोबोर पयशे आसना जाल्यार कित्याक तो आतां वीक आसलो चोबोर जो फोन आसलो आतां परत म्हाका फोन मारतालो बाबा कितें पयशे खबर आहाय जाल्यार थिंगा टोर्नामेंट आसा रे तांकां मातशें कितें डोनेशन दिवपाक जाय कोणाक हिंगा दिवपाक जाय जालीं 2-4 वर्सां हांवूच तें सगळें पळयतालो तेजें पूण आजून पासून फाटीं सर नासलो एक बेकार मनशा कडेन आजून पासून ह्या सांगताना आपले कॉन्स्टिट्युन्सी लोक डोनेशन मागूंक येतालो ते बेकार मनशा कडेन आनी कसलो पाय तो म्हाजो चिताय आपणाक लुकसाण करपाचो तांकां फोन करून सांगतालो म्हाजो खूब घरा येयला आतां तुमी येयात तो एकलो आहा आतां बरो लिडर आसा ते कडेन मागाय तो तुमकां दितलो म्हणून कसलो म्हाजो पाय आपणाचें लुकसाण करून दुसऱ्याचें बरेपण केलें तुवें हांव खरेंच डॅडी तुका सलाम करता तुजे असले लिडरशीप तुजी असली कला तुजे असले गूण आमच्या आख्या गोंयच्या एमएलए मंत्र्यांक देवान दिवचे आनी अशें बरें एकवटान एकामेकाचेर सगळीं कामां सुखाळू करपाक तेंचेर आशिर्वाद घालचो बरे बरे लिडराचेर जशें पयलीं कोणें मारला तो जसो उलयतालो ऑन द स्पॉट विष्णू सुर्या वाघ विसरलो चुकलो मॅडम फाटल्यान आसली कसलो उपकार तें आठवलो आपणाच्या घोवाक विष्णू सुर्या वाघाक बरो ना तेन्ना एवरी ट्यूजडे आपणाच्या हातीन इतलो अशी जिवाचो विष्णू सुर्या वाघ आमचो सर्गेस्त तेका असो उबारून तो गाडयेन घालून सांगता तुमच्या कपेला कडेन रोजार करपाक हाडटालो विश्वासान आपणाच्या मागण्यांक तो बरो जायत काय म्हणून ताजे सांगाता हॉस्पिटलांत रातीचे राती तेणी काडले कसलेय कामाक तो धांवन येतालो आयज मॅडमीन आपणाचे उल्हासान उपकार तुमकां सांगल्यात हांवें सांगपाची गरज ना पूण इसलो तूं सॉरी तूं फाटल्यान उलयलें म्हणून हें म्हाज्यान सांगून काबार जावचें ना हांव जाणा ही 5-10 मिनटां ते तुमचेच उपकार तुमकां हांव आठवता तुमकां तें बरें दिसतलें कित्याक हें आनी परत म्हाका मेळचें ना पळोवपाक कित्याक मनशाचो उगडास 1, 2, 3, 5, 10 वर्सांचोच आसता पयल्या दिसा आपणाचे पतीनी वा आपणाचे मायक चड दूख भोगता 1 म्हयन्यान दूख उणी जाता 3 म्हयन्यान थोडे फामिलीक लागून दूख भोगता 6 म्हयन्यान इश्ट मित्रांचे लागून सॉरी 2-4 दिसांक इश्ट मित्रांचे दूख आसता 2-4 म्हयन्याक फामिलीक लागून दूख आसता 6 म्हयन्याक इश्टा मित्रांक आसता 1 वर्सान ते सगळे इसवण काबार जाता 1-2 जशे जशे वर्सां वाडटात मनशाचो उगडास संपूर्ण काबार जाता अशी मनशाचें जिवीत हें देवान आमकां दिलेलें आसा आनी देवान सगळ्यांक मरण फावो केलेलें आनी सगळ्यांक मरण निर्मिलेलें आसा म्हाका जाल्यार दिसता डॅडीक म्हज्या असलें राजाचें मरण कशें मेळ्ळें आमकां एक गरीब घरान आमी एक जियेतात म्हणूंक शकता एक रुपया आमकां मरून पडोना
एका दुयेंसाक त्याच्या कॅन्सर ना काय ना लाखांचे लाख आम्ही केन्ना दोतोरांचेर म्हणूंक ना बट वरान त्याला ताणच पडून देवान एक मॅजीक शो करता करून एकूच मिनिटान ताका आपणाच्या सोशी व्हरो कसले मरण तुम्ही सांगात म्हाका कितले बरे पळय एक गांव हॉस्पिटलान सुये लावन येयला जायती दूख ती सोसूंक पडटा मनशाक तो म्हणटालो आपूण 70 वर्सां जाले पण आपूण एक 17 वर्सांचो भुरगो म्हणून आयज सांगून काबार जावची ना डॅडीची एक म्हाजे उतरां आनी पयल्यो तुम्ही म्हाका मोग आनी म्हाजे फॅमिलीक बुजवण दिली आनी तुमच्या मनांतले काळजांतले उल्हास आनी उपकार आठवले तुमकां हांव सगळ्यांक हिंगा नांवांनी काडना एक एकल्याक जोड तुमकां हांव फॉरेस्ट दिली घालून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हाजे दुखयलेले फॅमिलीचे नांवान आनी स्पेशल देव बरें करूं म्हणटा बाप मार्सेल पेरेरा आनी चोडापो सर आनी तिसरो आमचो रामराव वाघ आनी इनिशिएटीव केली ही आमची आयज कॉन्डोलन्स मीट म्हाज्या डॅडीक सोंपलेल्या डॅडीक तुमी भेटयली तुमकां हांव खरेंच आनी फावटी काळजांता देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सॉरी हांव इमोशनल जालो आनी सारको डीप पावलो आयज आमचे मिडिया हिंगा हाजीर आसात एक 2 वरां ते बस नासतना उबे रावन दवरून तेणी आयज एक शुटींग काडलां हांव जेरूर जाणा म्हाजो डॅडी तुमचेर पेसांव घातलो आनी तुमकां वरांतले वर आनी रिपोर्टर करतलो कित्याक तेजी उमेद सदांच आसली असली मिटिंगेज करपाक रिपोर्टर हाडपाक हें करपाक आयज आमच्या इतल्याच लोकांचे तुका आमी एक व्हडली मिटींग केलेली आनी म्हाका उल्हास आसा आयज सर्गेस्त आमचो एक CM पारीकार खातीर आमच्या त्या बल्कान उबो रावन एक व्हडली मिटींग केलेली पण आनी आमी सांगून इतलेंच आभार करता तुमकां सगळ्यांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आतां निमणी आमची गंमत सोंपच्या आदीं सांबळे दिनाक दिले एक आदर गीत करतले
Gopal. Thank you for the guitarist. एक माझ्या सायमन बाबाचे सांगू जाता की माझा पाय म्हणटालो सायमन 8 ते गुरगांव तो केन्नाच चेडवांचे बायलांचे मस्करी केन्नाच करूं ना आणि तेजे बायलेन तो तेणे सदांच मोग केला सदांच विश्वास रावलो आख्या भुरग्यांक तेणे बरी देख दिल्या आणि हांव मागता सगळ्यां कडेन हिंगासर आहा तेणी सायमनाचे जिविताचेर तुमी निवड करतो आणि तुमचे जिवीत तेजे भाशेन करचे लिडर आहा तेणी तेजी लिडरशीप मरण घेवची काळजान घेवपाची आनी लोकांक चोवपाचो इतलो आज लोकांक आदार करतो आनी तातूंत म्हणजे आमचें गोंय सांबाळपाचें हे म्हणून म्हाज्या काळजान सगळ्यांक हाजीर आसलेल्यांक आमचें मजें उलोवन गेलें तेका सगळ्यांक देव बरें करूं पूण काबार जावचे आदी पुढच्या आदी आमचे बाय तेजी ना तेजे भावाची बाय रोजार करतो मातशी उलोवपी बी रावता Kuzaji Guyen, Yaram Kamchare Amchan Swanatli, Bapachi, Purachi and Puritot Nechinavin, Amen. Osugija Papa, Saibimai, Puritot Neam Mograjisu. Dei Deva, Jiva Deva, Comte, Salata, Jua Hasalva. Edeotaram Kadin Mastani Arganda Dunia. Esovi, Disa Paso, Evera Paso, Ali Puri Paso. I guess I'm what you have when I'm living to you from Shamana. आमकां देवटोन सुर्याचो उजवाड दाखोवन ओवीर हे मागण्यांचो फाळ केला जेजू हे आमच्या कुटुंबाक सांगता हे देवता जेजू वटुकवलेलो कुटुंब हांव तुज्या हातीन घालता आयजो लोक आमच्या कुटुंबान येयला जेजू तुजी बुजवण आनी घोटाय तूं आमचे सांगाता ताजे सादुरया आमच्या बाळाक तुवें आपोवन येलो आनी तुज्या उतराक तो राजू सांगो ओल्याय पातकाक आनी होताक लागून आयज पासून उरला जाल्यार जेजू तेका फुगोस आनी तेचो मन तूं सरकाराक तेणे जेजू हो आमचो रिकामो जागो तुज्या आसल्यान शेकतीन बोडान घोटायन भर जेजू आजरांनी आनी फुगेताय जेजू आमच्या कुटुंबा पासत विनोदी करूं हे कालते मागणे हांव तुज्या हातीन घालता बापा आमच्या बापा सुर्गींच्या शेणा उबीचा Cerai sampayung ciluci sorga zata tuci saudara. Amto di foto ikai sai sampani anyam cipta kita. Osham cipta bos anyam kata ini kita. Noman beri pen beri sri sojane. Usai amore dusulu abiso lagi beri ajmai. Moy mapapura kani pumi adiatan sodan sodanta